हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर दिलीप आणि मंगेश जे बाळ्ळी आंदोलनाक शहीद जाले तांकां सरकार न्याय दिवपाक फेल जालो। आयज मेरेन कळना कोणी त्यांचो घात घेतलेलो तो। आयज हे सरकार जे उबें आसा ते दिलीप आणि मंगेशाच्या बलिदाना खातीर उबें आसा। शहीद जाले ते ह्या मायभुमी खातीर शहीद जाले ते आनी आयज मेरेन त्यांच्या फॅमिलीक न्याय मेळना। म्हटले हे कितले बेमान ते तुम्ही पळोवपाक शकता। त्यांच्या जिवार सरकार घडयलें मरे तुम्ही, त्यांच्या जिवार सरकार घडयलें आनी आयज त्याच भुरग्यांक न्याय मेळना। हांवें एक बारीकशी कविता बरयल्या। कवितेचें नांव जावन आसा मूळ निवासी। कवितेचें नांव जावन आसा मूळ निवासी। वाचून दाखयता, आयका। गोंयच्या जमिनीचेर पयलो मान मूळ निवाशाचो। गोंय राखून दवरपाक खूब मोठो वांटो आसा तेचो। गोंय मुक्त करपाक वांटो तेचो बहुमोलाचो। गोंय मुक्त करपाक वांटो तेचो बहुमोलाचो। मूळ निवासी हो खरो आधारस्तंभ ह्या मायभुमीचो। मूळ निवासी हो खरो आधारस्तंभ ह्या मायभुमीचो। आयज मेरेन गोंयची संस्कृती तेणें राखली, पिढयान पिढये सांबाळून थेयली, पिढयान पिढये सांबाळून थेयली। शेतां आमची राखून थेयली, रानां आमची राखून थेयली। शेतां आमची राखून थेयली, रानां आमची राखून थेयली। चडांत चड शेत आयज मूळ निवासी करता। तो शेत करता म्हणून गांवठी तांदूळ मेळटा। पोरसूं तो लायता म्हणून गांवठी भाजी आमकां मेळटा। काळंगां कणगां खावपाक मेळटा, गांवठी मिरसांग आमकां मेळटा। ती मूळ निवाशा खातीर मेळटा, मूळ निवाशा खातीर मेळटा। मूळ निवासी आमचो खूब खूब मेहनती आसता। तो पोरसूं लायता, सकाळ फुडें बेगीन उठोन ते शिंपता। ती भाजी विकपाक स्वता बसता। ते पोरसूं शिंपोवन ती भाजी विकपाक स्वता बसता म्हणून आयज ताजी गांवठी भाजी आमकां खावपाक मेळटा। आयज ताजी गांवठी भाजी आमकां खावपाक मेळटा। मूळ निवासी खेळांत सदांच बरो आसता। मूळ निवासी खेळांत बरो खेळगडू आसता। गोंयचें नांव तो नॅशनल इंटरनॅशनलाक वयर काडटा। गोंयचें नांव तो नॅशनल इंटरनॅशनलाक वयर काडटा। तेका स्टॅमिना बरो आसता, कित्याक तर तो सदांच मेहनतीचें काम करता, सदांच मेहनतीचें काम करता। आयज सरकार तेंच्या खातीर कितें करता? आयज सरकार मूळ निवाशां खातीर कितें करता? सादे गांवांत रस्ते करपाक राजकारण करता। सादे गांवांत रस्ते करपाक राजकारण करता। कितलीं वर्सां जालीं ते FRC केसी झगडटा। कितलीं वर्सां जालीं ते FRC केसी झगडटा, फॉरेस्टाचे केसी झगडटा। केन्ना ते केसींचो निकाल लागतलो ती वाट पळयता। केन्ना ते केसींचो निकाल लागतलो ती वाट पळयता। मार्च येता तेन्ना ह्या राजकारण्यांक उगडास येता, ना जाल्यार हे न्हिदलेले आसता, ना जाल्यार हे न्हिदलेले आसता, सुस्त न्हिदतात। काजू गोठो वावुरला आमी पळयता। काजू गोठो वावुरला आमी पळयता। कितलेशे किलोमिटर भुरगीं शाळेंत चलोन वयता। कितलेशे किलोमिटर भुरगीं शाळेंत चलोन वयता। पावसान पाणी भरता तेन्ना तांकां त्रास जाता। पावसान पाणी भरता तेन्ना तांकां शाळेंत वचपाक त्रास जाता। कसल्या डेव्हलपमेंटाचेर तुमी मिरयता? कसल्या डेव्हलपमेंटाचेर तुमी मिरयता? ज्या जाग्यार डेव्हलपमेंट जावंक जाय त्या जाग्यार डेव्हलपमेंट जावंक ना। डेव्हलपमेंट कोणा खातीर जाला? कोल लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर। तेंचे जमिनी हडप करपाक सोदता, फार्म हावस बांदपाक सोदता, जंगल रिसॉर्ट करपाक सोदता। निवडणुकेक तांकां मस्को मारता, तेंचो वोट घेता, निवडणूक जातकूच तांकां फटयता। निवडणूक जातकूच तांकां फटयता। ट्रायबल पोर्टफोलियो चुकीच्या मंत्र्या कडेन आसा। ट्रायबल पोर्टफोलियो चुकीच्या मंत्र्या कडेन आसा। जेका कांय खबर ना तो पोर्टफोलियो घेवन बसलेलो आसा। जेका कांय खबर ना तो पोर्टफोलियो घेवन बसलेलो आसा। खरें म्हटल्यार तेंच्या समाजाच्या मनशाक तो दिवपाची गरज आसा, कित्याक तर तेच्या समाजाक कितें जाय कितें नाका तें तेकाच खबर आसा। तेकाच खबर आसा। तांकां जो पयसो येता तेचेर म्हाका जाल्यार दिसता राजकारण चल्लेलें आसा। म्हाका जाल्यार दिसता त्या पयशाचेर राजकारण चल्लेलें आसा। मूळ निवासाच्या जिवार थोडे लोक निवडून येतात, मागीर तेंचीच कामां करपाक फाटीं फुडें करतात। तेंच्या जिवार तुमी निवडून येतात, मागीर तेंचीच कामां करपाक फाटीं फुडें करतात। 714 करतले म्हणून मिरयतात। 714 करतले म्हणून मिरयतात। जेंच्यांनी निवडून हाडला तेंच्याच वांगडा बुरशें राजकारण करतात आनी आमी परत मागीर तसल्याच लोकांक निवडून हाडटात। विचार करपाची गरज आसा।
मूळ निवासी लोक ना जाल्यार कितें जातलें? आयका सांगता तें. मूळ निवासी लोक ना जाल्यार कितें जातलें? जंगल आमचें नश्ट जातलें, शेत आमचें पुरून काबार जातलें, दोंगर आमचे नश्ट जातले, पर्यावरण आमचें काबार जातलें. राजकारणाच्या आशिर्वादान कॉन्क्रीट जंगल तयार जातलें. राजकारणाच्या आशिर्वादान कॉन्क्रीट जंगल तयार जातलें. मांद्र्यां, पेडण्यां, चोपड्यां, सांकवाळ, रेस मागूस हें आमी आयज पळयता. हेंच मूळ निवासी जर ना कितें जाल्यार सगळें कॉन्क्रीट जंगल तयार जातलें. मूळ निवासी आसा म्हणून हें गोंय वाचोन आसा. मूळ निवासी हो खरो राखणदार ह्या भुमीचो, आमच्या शेतांचो, रानांचो, दोंगरांचो, पशु पक्ष्यांचो, जनवरांचो, ह्या पर्यावरणाचो. मूळ निवासी हो खरो राखणदार ह्या भुमीचो, आमच्या शेतांचो, रानांचो, दोंगरांचो, पशु पक्ष्यांचो, जनवरांचो, ह्या पर्यावरणाचो. म्हणून तेका पयलो मान आसा ह्या गोमंत भुमीचो गोंयकारपणाचो. म्हणून तेका पयलो मान आसा ह्या गोमंत भुमीचो गोंयकारपणाचो. जर मूळ निवासी ना न्हू कितें हे राजकारणी गोंय सारकें काबार करून सोडटले. जंगलां, रानां कांयच दवरचें ना, सोंपोवन उडयतले सगळें. कितें कविता बरी आहा जाल्यार शेअर करा, ना जाल्यार शेअर करूं नाका. देव बरें करूं.